मुखेल वोळ धावूंक लागले। नियाळाक आदार जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां रिती समाधीची खबर मेळटा। मारी मागदालेन समाधी रिती पळोवन शिसांक घुमयता तेन्ना शीस धांवून समाधीशी वेतात। ते धांवून आयले ओदीक पयलो तो जुवांव, कित्याक तो जेजू लागीं आसलो। हुस्क्या कोंतीन भरून सोमी ना जाला हें आयकून निराशी जाले, पूण जेजू पुनर्जिवन जाला हें पळोवन ते खुशाल जातात आनी तांचो भावार्थ मजबूत जाता। सेनाकलांत पवित्र आत्म्याच्या बळान आतां एकमुळे न्हय पूण सांगाता धांवले। एका मनान आनी ओतम्यान तांणी जेजूचो वावर फुडें व्हेलो। संवसार हो नवलांचो दुडू आसल्यार मनीस सगल्यांचो, ना तर कोण न्हय कोणाचो। पूण तांच्या सांगाता पुनर्जिवन जेजू आसलो आनी विजमितांनी ओचोऱ्यांक कोत्तालो। संवसारांत आमी यात्रेकारां, तोरूय आमचें पयण आमी जिविताची दास्ती काडून सारतात। आयज आमी धांवतांव कोणा फाटल्यान? गिरेस्तकाय वावर करून दुडू कमायत रावतां, पूण फामिलींत मोग, समाधान, शांती ना। एकामेकाच्या मोगान जेवून, वेळ घेवन, भुरग्यांक बरी देख दिवन ओत्मीक गिरेस्तकाय एकठांय करुया। गर्व, पदवी संवसारांत व्हड जावंक ल्हानांक आनी नेणारांक किकोंत करता, गरिबांक भायर आयता। दोयाल कुर्ण्यो करून जेजू सोरी धांवून वचून हुस्क्यान भरोन ह्या समाजांत सगल्यांक आदाराचीं जावुया। म्हजो थाराव देगेर भायर आयलोल्यांक, किकोंत केलोल्यांक धांवून तांचेशी वचून वेळ दिवन मोग दाखोवंक वावुरतलें।